सगळ्यांक चड श्रेय हांव तांकां दिता कित्याक ते रामा म्हणटात आमची टिका मोर दॅन 2,000 लोक ह्या वाठारांतले मुरगांव तालुक्याचे लोक दाबोलीचे पोट भरतात. टॅक्सी कार जावं, गॅरेज कार जावं, शॉप कार जावं, हॉटेल कार जावं, कोणी असो दाबोलीचे पोट भरतात. सगळ्यांक खबर आसा हेंच्यांनी एक अफवा घातलेली की दाबोली एअरपोर्ट बंद जाता म्हणून आनी डिफेन्स तो घेता म्हणून. ताका लागून हांव दिल्ली गेल्लो आनी बाब सदानंद तनावडे आनी आमचे मान्य मुख्यमंत्र्याक घेवन आनी तशेंच बाब निलेश काब्रालूय आशिल्ले आनी तेन्ना आमकां स्पश्टपणे एक आश्वासन डिफेन्स मिनिस्टरान दिलें की हो एअरपोर्ट कसोय बंद जावपा ना. तरी आसतना तेणें सांगलें तुमी फॉलोअप करा आनी फॉलोअप करपाक सेकेंड टायम बाब सदानंद तनावडे आनी हांव गेलें आनी ताका डिटेल मेमोरंडम दिलो कित्या लागून हो एअरपोर्ट सदां काल आमकां जाय. ट्युरिजम कशें आमचें सफर जातलें, आमची इकॉनॉमी कशी सफर जातली आनी ट्युरिजम काबार जातलें म्हणून. तेन्ना तेणें सांगलें अशें जावपाक शक्यताच ना, आपूण तुका आश्वासन दिता. समजलो न्हू. पूण जेन्ना अशें वस्तू जाता दुसरे कडेनसून म्हाका बातमी मेळ्ळी की GMR जे आसा ते सॉलीड प्रेशर घालता म्हणून सगळे कडेन लॉबिंग करता आनी ते नेवी सुद्दां सांगता की तुमी सांगा तुमकां जाय म्हणून एअरपोर्ट. तेन्ना म्हाका स्टेप इन करचें पडलें आनी परत हांव मान्य मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो आनी सांगलें तुवें आतां आनीकदां आमी या कित्याक हें परत एक म्हणजे पब्लीक डोमेनान येवपा जायना. लोक बेश्टे भिता. हांवें तुवें कितलें आश्वासन दिलें, तुवें दिलें, सेंटरासून तें जावून दी कित्याक एक सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन आसा. सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन कितें आसा आमचे युनियन कावन्सील ऑफ मिनिस्टर्स की दोनी एअरपोर्ट उरतले म्हणून. गोंयां ल्हान स्टेट तरी जाली जाल्यार आमी मॅक्सिमम ट्युरिस्ट गोंयान भायरसून तशेंच आख्खे देशासून येता आनी जेन्ना आमचें मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन दोनी एअरपोर्ट आनी इनफ फ्लायट्स म्हणजे जे एअरपोर्ट तो सर्वायव जावपा जाय हो सर्वायव जावपा जाय तितल्यो फ्लायट येवपाक शकता. हें सगळें मान्य करता आनी एक बरी गजाल जावन आसा ताका फूल सपोर्ट बाब सदानंद तनावडे जे मेंबर ऑफ पार्लमेंट आसा तेणें दिल्लो आसा. बाब जी तारोलकर आतांच म्हाज्या ऑफिसान आशिल्ले तेणें ओपन स्टेटमेंट केला आमकां दोनी एअरपोर्ट सदांकाल जाय म्हणून. सो हे परिस्थितीन थोडे लोक जे विरोधक आहा ऑलरेडी सुरू तेंचे स्टेटमेंट करप. अरे हांवूच सांगपी प्रेस आहा की GMR प्रेशर घालता, अजूनय सांगता ते प्रेशर घालता. तो सांगता ना GMR घालना बाब राजनाथ सिंग घालता म्हणून आनी म्हणून हांवें राजिनामा दिवचो. हें कितें ते ताका इश्यूज खबर ना जाल्यार कितें उलयता तो. ताका सोय आनी ऑपोजिशनाचें काम तें कर्तव्य जावन आसा ते भाशेन उलोवपाक. समजलो न्हू. सो ते परिस्थितीन हांव तामपणे सांगपाक सोदता दाबोलीम एअरपोर्ट कायमचो सदां उरतलो, कोणूच बंद करपाक शकना आनी जी कारवाय करपा जाय जे स्टेप्स पावलां घेवपा जाय आमचो सरकार घेतले, मान्य मुख्यमंत्री घेतले आनी हो एअरपोर्ट बंद जावपाचो प्रश्नूच उपलब्ध जायना. आमचे युनायटेड टॅक्सीमॅन एसोसिएशन सगळे मेळोन धन्यवाद म्हणपाक येयल्ले कित्याक लागून हांगा एक सगळ्यांच्या मनात एक भंय आसलो की ते एअरपोर्ट बंद जातलो. विरोधक उलयतात सदां हें चालू आसता विरोधकाचे उलोवपाचें ते तेंचे उलोवपाक तांकां दिसता कित्याक लागून खंय तरी आमच्या सराक सकयल हाडपाक जाय म्हणून. पूण आमी जेन्ना सरा कडेन आमचे कितें कसले इश्यू सरान आमकां सदांच फुडाकार दिल्लो आसा आनी तेच भायर सर आमचे स्पेशल दिल्ली वचोन डिफेन्स मिनिस्टर आमचे राजनाथ सिंगाक आनी सदानंद तनावडे भाई आमचे फायल मूव करून थंयसर सेंटराक वचोन कितें कशे विशय आहा एअरपोर्ट आमकां कितें हांगा दोन जाय मोपा आनी दाबोलीम एअरपोर्ट तेजेर लोकांचे कशें कितें पोट भरता ते सरान आपले सगळे मेमोरंडम बरोवन प्रॉपर जे वचपाक जाय त्या हातून वचोन सरान तांकां पडोवन दिल्लेलें आसा. आनी सरान जेन्ना आमच्या दिल्ली वचोन मांडलें हो एअरपोर्ट हांगा रावतलो तेन्ना आमकां हांगा इतली खात्री दिसली कित्याक हांगा आमचे पोटाचेर कांय उपेग येवपाक ना आनी सरान आमकां खरेंच करून दाखयल्या की ते एअरपोर्ट हांगा रावतलो. आमच्या मनात पयलींच भंय आसलो की एअरपोर्ट वयतलो कित्याक लागून स्ट्रेंथ थंयचो चड आहा. पूण आतां इक्वल हितून एअरपोर्ट चलता आनी आमी सगळे आमचे टॅक्सी एसोसिएशन सराक आनी एकदां धन्यवाद म्हणटा कित्याक लागून हांगा दाबोलीम एअरपोर्ट रावतलो म्हणून आमकां संपूर्ण खात्री पडलेली आसा. आनी हे आतां ऑपोजिशन कितें हांगा मांडटा कितें इलेक्शन स्टंट तांकां उलोवपाची तोंडां दिलेली आसा. हें आतां इलेक्शनाचो टायम पावतलो म्हणून उलयता पूण तें कांय जावपाचें ना. सर आमच्या वांगडा आसा आनी आमचे फूल एसोसिएशन सरा वांगडा आसा. सो हांव एसोसिएशना तर्फे सराचे आनी एकदां धन्यवाद म्हणटा कित्याक सरान आमकां बऱ्यांतलें बरें काम करून दिल्लेलें आसा. सर जो तो स्टेटमेंट केला पळय ते कंडेम करता
कंडेम करता कित्याक सगळे जाण विजय सरचो स्टेटमेंट आमी कंडेम करता ताका एक संवय जावन पडलेली आसा आतांच न्हू जेन्ना त्या सरकारांतल्यान भायर काडलो पळय जेन्ना तो अपोजिशन काम करपाक लागलो पळय ताका आमच्या सरकाराच्या मंत्र्याचो राजिनामो मागपाक अधिकार ना तो कोण त्याने पयलीं एक काम करचें त्याने वचून आपले तें घेवन फाटीचो झेडपी टायमार भोंवतालो एलायन्स करपाक कोण ताका एलायन्स जावना ताका कितली सगळ्या लोकांक खबर आहा ताका लक्षांत घेवन 27 परती 27 भारतीय जनता पार्टीचो सरकार येतलो हे ताका सांगूंक सोदता हांव त्या सांग आमकां सांबाळपाक टॅक्सीकारांक सांबाळपाक सावथ गोवा सांबाळपाक गोंय सांबाळपाक आमचो पक्ष सक्षम आहा पक्षाची लिडरशीप सक्षम आहा मेन म्हटल्यार आमचो मोहीन गुजरात सर ह्यो आमकां दाबोलीकरांक ह्या मुरगांव तालुक्याक सक्षम आसा सांबाळपाक दाबोली एअरपोर्ट आज जेन्ना ताका कोण येयलें की एअरपोर्ट ह्यो उरता तेन्ना हे स्टेटमेंट घालपाची सुरवात केली हेच्या पयलीं खंय आसा विजय सरदेसाय विचारचो मग तेणे आमकां येयलो विचारपाक केन्ना एअरपोर्ट वयतलो हे सांगपाक त्याने आमकां हांची गरज ना आमचो लिडर विश्वास आहा हा कितें सगळे विश्वास सगळे विश्वास आमकां तेणे आमकां आमी कंडेम करता स्टेटमेंट आमी